जे जे वायट मनीस ह्या संवसारांत उत्पन्न जाले ते ह्या संवसारांत काबार जाले, कित्याक तांची कर्तुबां वायट जावन आसलीं. मोगाळ बाबणानो, आयज आमी जॉबाच्या 17व्या आविसराचें शिकप करुया. पयले सुवातेर पळोवया जॉबाच्या 17व्या आविसराच्यो पयल्यो 5 वळी. जॉब म्हणटा, म्हजो आत्मो थकोन गेल्लो आसा, म्हजे दीस सोंपलेले आसा, म्हज्या पासत फोण तयारूच आसा, म्हजी निंदा करपी म्हज्या भोंवती आसात, आनी तांचे कडेन म्हणजे जें कितें ते करतात तांचे कडेन म्हजो दोळो लागलेलोच आसा, कारण तुवें तांच्या काळजा कडल्यान जाणवाय लिपोवन दवरलेली आसा, आनी हाकाच लागून तूं तांकां वयर काडचो ना. जो कोण आपणाच्या इश्टाक दुस्मनाच्या हातांत घालता तांच्या भुरग्यांचे दोळे फुटोवन वेतले. ह्या सुवातेर जॉबाक आपणाचें मरण दिसती पडटा, आनी ताजेर जी वेगवेगळीं संकश्टां आयलीं तांचो तो आतां उगडास करता. म्हणजे ताज्या इश्टांनी केल्लीं ताजीं फकाणां आनी त्या वरवीं आयलोलें निराशपण हें जॉबाच्या मुखारूच आसा. तें जॉबाच्या मनांतलें वचूंक ना. ताजो आतां ताका कंटाळो आयिल्लो आसलो, कारण ताणें ताका बरेंच दूख दिल्लें आसलें. मोगाळ बाबणानो, आमी इश्ट जोडून घेतात कित्याक? आमकां तांचे पासून फायदो जावचो, आमकां तांचे पासून आदार मेळचो. पूण जॉबाच्या इश्टा वरवीं ताका आदार मेळोंक ना. ताका फकत दुखूच मेवलें. 17व्या आविस्वाराची 9वी वळ आतां आमी पळोवया. आनी नितीवंत आपणाची वाट धरून रावतलो, आनी जाचे हात नितळ तो अधिकारी बळवंत जायत वेतलो. मोगा इश्टानो, हीं उतरां चड म्हत्वाचीं अशीं जावन आसात, कारण व्हड संकश्ट येवन पर्यंत आनी व्हड दूख आसतनाय तोगोन रावच्या संबंदी जॉब हीं उतरां उलयता. देवा कडल्यान ताका कोणूच पयस करूंक शकना. खंयचेंच दूख वो मरण ताका देवा कडल्यान पयस करूंक शकना. तशेंच तो नितीवंत मनशाक आयज पळयता. नितीवंत मनीस कसो आसतलो हें जॉब बरे भशेन जाणा. ताजें जिवीत कशें आसतलें, तो कितें करता हेंय तो बरे भशेन जाणा, कारण खूद जॉब जावन आसलो नितीवंत. ताजेर जरी संकट आयलें तरी ताणें देवाक सोडून दिवंक ना. देवा पासून तो पयस गेलो ना. देवाच्या नांवाक ताणें लॉज हाडली ना. संकश्टाच्या वेळार ताणें देवाक उलो मारलो, कारण ताज्या इश्टांनी जरी ताका पयस केलो तरी देव ताका पयस करिना. मोगाळ भावणानो, आयज आमच्या जिवितांत जायते संकश्ट येता, दूख येता, आनी तेन्ना आमी निराशी जातात. खंय वेतले, आमचें दूख कोणाक सांगतले, आमचो ह्या संवसारांत कोण आसा, अशे जायते तरेचे प्रस्न आमच्या मुखार उबे रावतात. पूण देवाची काकूट दया व्हड. दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं आयज आमी देवाक उलो मारूंक शकतात. आमचे मागणे आमी ताका दाखोळ करूंक शकतात. आमचें दूख आमी ताका दाखोळ करूंक शकतात. मोगा इश्टानो, आयज तुमी क्रिस्ताचे आसात, तरी पूण आमचें दूख आयलें आसतलें. क्रिस्ताक तुमी चिटकोन रावल्यार तुमचें दूख येवचें ना अशें ना. दूख तुमचेर येतलें, पूण ह्या दुखा वरवीं तुमी निराशी जावचे न्हय. देवाक जाय तुमी प्रमाणीक जाल्लीं, तुमी नितळ जाल्लीं, देवाच्या राज्यांत तुमी भितर सरलेलीं.
मोगाळ भावणानो, तुम्ही क्रिस्ताक सोडू नाकात, कारण ताणें तुमच्या आनी म्हज्या पातकां बसत दूख सोंसलें. आयज जेजू आमकां सांगता, मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 5वो आविसूर 11वी आनी 12वी ओळ. म्हजे खातीर तुमचो अपमान करतात, तुमकां दुमाळो दितात आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचे आड उलयतात तेन्ना तुमी सुभागी, कुशाल आनी संतोश भरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मोजरी तुमची. तुमच्या आदल्या बाकनाराकूय तशेंच तांणी दुमाळो दिल्लो आसलो. मोगा इश्टानो, क्रिस्ताचो पाटलाव करणाऱ्यांक दूख हें आसतलेंच, पूण आमी त्या दुखाचे जैत व्हरूंक जाय. जायत्या देवाच्या चाकरांक दूख आनी त्रास आयज पर्यंत आसा, पूण तांणी आपणाचो भावार्थ सोडूंक ना. ते भावार्थान गोठ रावले आनी ह्या संवसाराचेर तांणी जैत वेलें. पावलू रोमकाराक बरयल्ल्या चिठीन 8व्या आविसुराच्या 35 ते 39 वळींनी कितें बरयता तें आतां आमी पळोवया. म्हणटच कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्ले पयस काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकोच, दुमाळो, तलवार अशें बरयलेलें आसा. तुजे पासत दीसभर आमकां दूख दिवन आसात. मरणाची मेंढरां कशीं आमकां लेखतात, पूण आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवन. सोम्या जेजू क्रिस्ता कडलें आमकां पेल्यान काडूंक कोणाच्यान जावचें ना. कितलीं सुंदर ही उतरां ती पळयात. कितलो व्हड आदार आयज देवान आमकां दिला हें ह्याच उतरां वरवीं आमकां समजून येता. संकश्टाच्या वेळार देवूच आमचो धीर आनी आदार जावन आसा. तो आमचो भार जावन आसा. आमची सगळीं चिंतनां, आमचो सगलो भार आमी ताजेरूच घालूंक जाय. जेन्ना आमची नदर आमी ताजेर लायता तेन्ना आमच्या जिवितांत कांयच वायट उरचें ना. आमच्या जिवितांत कसलेंच संकश्ट येवचें ना. जोरी आयलें तरी ताजेर जैत व्हरतले, कारण जसो तो जैतिवन तशें आमी जैतिवन जावन आसात देखून. आयज संवसारांतले लोक पातकान बुडोवन गेल्ले आसा. आयज शाळेच्या भुरग्यांक पळयात, ते कशे पास जातात. आयज जण एका ऑफिसांत पळयात कितें चलता. सगले सुवातेर पयशे दिल्या शिवाय कामां जायनात. संवसार हो पातकान बुडोवन गेल्लो आसा. तुजें कसलेंय काम जातलें जायत जाल्यार आयज फुटींगपणूच करूंक जाय, तरूच तें काम जातलें. पूण मोगाळ भावणानो, आमी कितलो तेंप पर्यंत फुटींगपण करतले आनी कितलो तेंप पर्यंत फुटींगपणान आमी जियेतले, हो आयज प्रस्न आमी आमकां विचारूंक जाय. थोडे दीस आमकां बरें दिसतलें, उपरांत आमचें कितें? आमकां सालवार करणारो कोण तरी आसा. आमचे नदर मारणारो कोण तरी आसा. आमच्या पातकाचें फारीकपण करणारो कोण तरी आसा. आनी आमच्या पातकाचें नदर दवरूनय कोण तरी आसा. आमी दुनिया देवाच्या नदरे कडल्यान पयस वचूंक शकना. आमची नदरूय आमी ताजे वेल्यान काडून लिपोवन रावंक शकना, कारण ताची नदर सगले सुवातेची आसा. मोगाळ भावणानो, 18व्या आविसरांत आमकां कितें पळोवंक मेळटा तें आमी पळोवया. जॉबाचो 18वो आविसूर जर आमी वाचलो तर आमकां पळोवंक मेळटा जॉबाचो दुसरो इश्ट बिलदाद. ह्या आविसरांत आमकां 2 गजाली पळोवंक मेळटा. एक तर पयलीं सारको बिलदाद जॉबाचेर उलयत आसा, आनी दुसरें म्हणजे वायट मनशाचो कसो शेवट जातलो हेंय पळोवंक मेळटा. एक सुंदर गजाल आमकां ह्या स्वातेचेर शिकूंक मेळटा, ती म्हणजे जॉबाचें दूख तर एक आनी
ताका बुजवण दिणाऱ्यांचें म्हणणें दुसरेंच. दोनूय एकामेकाक लागूनात. तरी पूण जॉबाक दिसता की आपूण पातकी नासतनाय आपणाचेर व्हड खास्त धाडलेली आसा. आनी दुसरे वाटेन ताज्या इश्टांक दिसता की ही खास्त जॉबाक देवानूच दिल्ली आसा आनी ती ताका फावो जावंकूच जाय, कारण ताणें आजून पर्यंत आपणाचे गुप्ते पातोक उक्तें करून दाखोवंक ना. तो पातकान जियेता. तो आपूण प्रमाणीक आसा अशें म्हूण दाखयता, पूण ताजे भितर कांयच ना अशें ताजे इश्ट म्हणटात. आतां ह्या आविसरान आमी पळयतले की बिल्दाद जॉबाचेर उतरांचे व्हड आतियार उबारीत आसा आनी त्या आतियार वरवीं जॉबाचें काळीज आतां फुटोन गेल्लें आसा. जॉबाचे हाल जाल्ले आसा. ताणें जें कितें उलयलें तें एकदम काळजाक तोपता तसलेंच जावन आसलें. तर आतां पळोवया जॉबाच्या 18व्या आविसराच्यो पयल्यो 4 वळी. ह्या सुवातेर बिल्दाद जॉबाचेर रागाभरीत जावंक पावला, कारण जॉबान आपणाचो अपमान केलो अशें ताका दिसता. ताज्या म्हणण्या प्रमाणें जॉब जर शाणो आसलो तर तो शांत म्हणजे थंड बसतलो आसलो, पूण तो खूब बोडबोड करता आनी असल्या बोडबोडेक लागून ताजें पातक तर उदकें जाल्लेंच आसा. म्हणजे तरी ताणें आपणाचें पातक लिपोवन दवरलें तरी तें लिपोवन उरचें ना. हेंच बिल्दाद म्हणटा. खरें पळयल्यार कोण पातकी आनी हें दूख कित्याक आयलां हें कोणूच नका आसलो. जॉबाकूय ह्या संबंदी दुबाव आसलो. आपणाचेर पातक आयलां वो आपूण पातकी वो हें दूख कित्याक आयलां आनी दुखा वरवीं देव आपणाक कितें शिकोवंक सोदता वो त्या दुखांतल्यान वचून आपूण खंय पावतलो. ह्या संबंदी जॉबाच्या जिवितांत बरीच आडखळ आसली. म्हणजे जॉबाक समजनासलें हें कित्याक आयलां आनी ताज्या इश्टांक तर ह्या संबंदी कांयच खबर नासलें. ते म्हणटात आणे व्हड पातक केल्लें आसा आनी तें लिपोवन दवरलां. त्याच पसत देवान इतली खास्त ताजेर धाडलेली आसा आनी ही खास्त ताका फावो जावंकूच जाय अशें ते म्हणटात. तरी पूण जॉब शांतीन आसा, समाधानान आसा. कितले दूख आसा ताका, कितले त्रास आसा ताका, सगलें तो सोंसता. ताणें आपणाच्या तोंडांत वायट उतरां काडलीं ना. जर ताणें आपणाच्या तोंडान वायट उतरां काडलेलीं जाल्यार त्याच वेळार ताणें पातो केलें अशें आमच्यांनी म्हणूं येतालें आनी सैतान खुशाल जातलो आसलो. कारण देवान सैतानाक परवानगी दिल्ली. त्याच पासत सैतान ताजे कुडीक हात लावंक शकलो. जर ताणें परवानगी दिवंक नासली तर सैतानाच्यान ताच्या कुडीक हात लावंक जावचें नासलें. मोगा इश्टानो, तूं आनी हांव कोण? आमच्या पातका पसत देवाच्या पुतान जेजू क्रिस्तान मोर्चाक आमी कितें केलां? तुमची आनी म्हजी लायकी कितें? ताणें आमच्या पसत आपणाचें रगत वारयलें. ताज्या रोगतान ताणें आमकां नितळ केलें. आमच्या थंय कांयच बरेंपण नासलें. ताणें आमच्या पसत जीव दिलो. ताज्या रोगता वरवीं आयज आमकां सुटका मेवली. आमी तर चिखलान आसले, घाणीन लोळटाले. मोगा इश्टानो, पातकी मनशा पसत देवान आपणाचो पूत जो दिलो ताज्याहून व्हड आनी कोणूच कांयच आमच्या पसत करूंक शकना. बऱ्या मनशा पसत कोणूय कितेंय करूंक शकता, पूण पातकी मनशा पसत कोण कितें करूंक शकता? देवान जें कितें केलें तें आमच्या पसत व्हड जावन आसा. म्हज्या पातका पसत ताणें आपणाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक खुर्साचेर खिळायलो
ताणें आमची खास्त आपणाचेर घेतली, आमची लॉज ताणें आपणाचेर घेतली. तो मेलो, ताका पुरलो. पूण उपरांत अजापाची गजाल ती हीच घडली. तो मरणांतल्यान जिवंत जालो. तिसऱ्या दिसा तो उठलो. असलें केदींच घडोंक ना आनी हाज्या फुडें घडोंक शकना. इतलेंच न्हय, तर जो कोण ताज्या मरणाचेर आनी पुनर्जिवनपणाचेर विस्वास दवरता ताका पातकाचें बोगसणें आनी सासणाचें जिवीत मेळटलेंच. मोगाळ बाबडनो, आयज तुमच्या पासत आनी म्हज्या पासत पातकाचें बोगसणें आनी सासणाचें जिवीत ह्यो दोनूय गजाली म्हत्वाच्यो जावन आसात. जॉबाच्या 18व्या आविसरांत 5 ते 10 वळींनी आतां आमी पळोवया. इश्टानो, ह्या सुवातेर बिल्दाद वो दुश्टाची खबर सांगता आनी देवाक वळखनासलेल्या मनशाचे कितें हाल जातले हेंय तो सांगता. देवाक वळखनासलेले मनीस आपणाच्याच पातकान आडकोळून उरतले. इश्टानो, वायट लोकांचें आयज बरें जाता हें आमकां पळोवंक मेळटा. तेच लोक सगळ्यांहून पयलीं ग्रेस्त जातात. तर हें कित्याक? मोगाळ भावणानो, आयज जर आमी संवसाराचेर नदर मारली तर सगळेच लोक ग्रेस्त जाल्ले आसात, पूण भावार्थी मात गरीब आसात. कित्याक? आनी हो प्रस्न आयज जायतीं जाणां आमकां विचारतात, आपणाच्या गोरकाराक विचारतात, आपणाच्या गोरकान्नीक विचारतात, भुरगीं आपणाच्या आवय बापायक विचारतात, आमी गरीब कित्याक आनी संवसाराचो लोक ग्रेस्त कित्याक? मोगाळ भावणानो, तूं देवाचो भुरगो आनी त्याच पासत तूं कांयच फोटिंगपण करचो ना. तुज्या लागीं जें कितें आसा तातूंत तूं खुशाल आसा. पूण संवसाराचो मनीस कितेंय करूंक शकता, चोरी करूंक शकता आनी दुसऱ्या वाटेन तो आपणाचो धंदो वाडोवंक शकता. ताज्या काळजांत कसलीच भिरांत ना. वायट तरेन पयसो एकठांय करप हें तांचें कामूच जावन आसा. पूण स्वतान जो कोण चलता ताज्या थंय जर दुडून आसले तरी पूण सासणाचें जिवीत आसा. तें सासणाच्या सासणाक आमकां देवाचें राज दाखयतलें. पूण तांच्या जिवितांत कितें आसा? खंयच्या वेळार मरण येत, कोण चोर येवन तांची सगली ग्रेसकाय व्हरत हाची तांकां भिरांत आसा. मोगाळ भावणानो, जॉबाचेर जें कितें दूख आयलें ताज्या पातका वरवीं न्हय, तर तो नितीवंत जावच्या पसत, ताची तपासणी जावच्या पसत, देवाच्या नांवाक मान आनी मोहिमा येवच्या पसत हें सगळें घडलेलें आसलें. जॉबाचो 18वो आविसर 18 ते 21 वळींनी आतां आमी पळोवया. इश्टानो, बिल्दाद हें जें कितें म्हणटा तें सगळें बरोबर जावन आसा. खरें पळयल्यार वायट मनशाचें नांव खंयच उरचें ना. संवसाराच्या इतिहासा कडेन जर तुमी पळयलें तर आयज तुमकां दिसून येतलें जे जे वायट मनीस ह्या संवसारांत उत्पन्न जाले ते ह्या संवसारांत काबार जाले. कित्याक? तांची कर्तुबां वायट जावन आसलीं. थोड्यांनी आत्मघात केलो तर थोड्यांक जिवंत मारले. कित्याक? ताणें केदींच कांयच बरें करूंक ना देखून. संवसारांत रावन कोण कितें बरें करूंक शकता? आयज तूं आनी हांव ह्या संवसारांत जियेता. आमच्या लागीं कांय ना. जरी आमी गरीब आसले तरी आमी सगळ्यां परस ग्रेस्त जावन आसा. कारण दोनी जेजू आमचे कडेन आसा. जांच्या जिवितांत दोनी जेजू क्रिस्त ना ते गरीबांतले गरीब जावन आसात. जांच्या जिवितांत दोनी जेजू क्रिस्त आसा ते ग्रेस्तांतले ग्रेस्त जावन आसात. आयज आमी व्हड ग्रेस्त जावन आसात. तो इश्टानो, तरी पूण देव आमकां सोडिना साणिना. आमच्यो गरजो ताज्या वेळा प्रमाणे तो दिताच. आयज ह्या वेळार तुजी कसली मागणी आसात आनी तुजी कसली गरज आसा आयजूच चीट बरय आनी तूं आमकां कळय. आमी तुज्या पसत मागणें करूंक पळयता.
तो इश्टानो ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.